गोंयचें राज्य सवणें. पुर्तुगेजांतल्या काळांत गोंयांत चडशी सुकण्यांची म्हायती नाशिल्ली. तेन्ना रान संरक्षक फॉरेस्ट कन्जर्वेटर गोंय दामन दीव हाणें नामनेक सुकणें शास्त्र डॉक्टर सलीम अली आनी ताच्या पंगडाक सुकण्यांची सर्वे करपाक लायली. ताणें 154 जातीचो रिपोर्ट दिलो आनी त्या वेळार माणीक वा गळो हळदुव्या बुलबुलाक, जाचें शास्त्रीय नांव पिक्नोनोटस झांथोलेमस, हें गोंयचें राज्य सुकणें म्हूण नेमणूक केलें. तेन्ना पासून आयज मेरेन हें गोंयचें राज्य सुकणें बदल्लें ना. गोंयचे राजकी शिमे भितर सुमार 500 वेगवेगळ्यो सुकण्यां जाती आसात हें तुमकां खबर आसा? भारतांतल्या सगळ्या ल्हान राज्यांत आशिल्ल्यान हें एक अजाप. बोंडला, मोलेम, बागवन महावीर, नेत्रावळी, खोतीगांव ह्या वाठारांनी ह्या सुकण्यान आपलें घर केलां. हें सुकणें फळां, फुलांचें म्होंव आनी किडी खाता आनी ल्हान जम्यांनी वा जोडयांनी दिसता. गरमेच्या दिसांनी हें सुकणें उदकांत न्हाता आनी उदक पियेल्लें दिसता. जून ते ऑगस्ट झाडांचेर घोंस बांदून तांतीं घालता आनी पिलां जातात. हळदुव्या गळ्याचें बुलबुल लजपी आनी गुपीत जात.